दोन ते फाळक्याचा आवाज घराकडे निदोक बी ना कोण कामाचे जागरण लायटीचे येतात ते काय नाही रावपाचे एका रात्री सांगले फाळक्याचा आवाज येता पंचायतीन परमिशन दिला का नाही त्यांना दिवचल सारमानशेर थळाव्यांनी धुल्लो प्रदूषणा संबंधित तांच्यो पोरण्यो मागण्यो पुराय जावंक नाशिल्ल्यान खण येरादारीक आडखळ हाडली. आता खण कंपनीन रातच्या वेळार आणि सकाळी काम सुरू केल्ल्यान थळाव्यांच्या जिविताचेर परिणाम जाला. खर तिडक उक्तायत थळाव्यांनी हाका निषेध केलो. आज फाटली 2 वर्सां जाली मायनिंग चालू जाला हांगासर, पूण कसलीच हांगासर तेंच्यांनी जी लोकांची धुल्ला बद्दल जी सोय करून वाड्यावयल्या लोकांक जो पळय त्रास जाता तेजेर कांयच अजून अशी जबाबदारी अशी घेवंक ना. आयज सकाळी आमकां आडयले तेन्ना सांगलेलें आयज मशीन येतलें, धुल्ल्याची सोय करता आमी, धुल्लो हे करा. आनी अशें जें पाणी हे 3 जाणां मारता पळय लोक, हांगा कामाचे फेरयेचे लोक कितलोसो फेरयेक वयता. जो लोक आमकां डेली दुसरे दिसा सकाळी फेरयेन दाखयता गाडयो आपल्यो, की त्यो गाडयो तांबड्यो जाल्ल्यो आसता, ते परत गाडयो कश्यो घेवन वयतले ते लोक फेरयेनसून. ते लोक आमी म्हणटा तुमी कितें करता रे बाबा, तुमी गांवचे लोक आसून इतलो धुल्लो तुमकां जाता, तुमी कितें करता. म्हणून आमी सरकाराक आतां इतलें सांगून इतलीं निवेदनां दिवन सुद्दां कोण आमचें लक्ष दवरिना. आतां आमचें सांगणें आसा की जाता तितल्या बेगिना हेचेर सरकारान तोडगो काडचो. तुम्ही हांगासर ट्रान्सपोर्टाक 8 ते 6 म्हणून सांगलेली, पूण आतांच 15 दीस जाले कोड ऑफ कंडक्टाचो फायदो घेवन सकाळी 6 ते सांजची 6 पर्यंत ट्रान्सपोर्ट केल्लो आसा. पूण त्याच बरोबर तेजी जी कितें पळय धुल्ल्याक लागून प्रदुशणाक लागून कसलीच सोय केल्लेली ना. आयज हो भितर एक क्रशर बसयल्लो आसा, जो क्रशर आता सबंद गांवान तेजो आवाज जाता, पिळगांव पर्यंत जुव्या पर्यंत सगळ्याक आवाज तेजो जाता. पूण हो जो क्रशर हाडून हांगा बसयलेलो आसा, खंय लोक वस्तीन लोकांच्या मदीं बसयलेलो आसा, तेजो कोणूच आयज हे करिना. पंचायतीक दिले निवेदनां, पंचायती लक्ष घालिना. सरकार काय पडलेच ना. आयज सकाळी एक गाडयेचेर हे सुद्दां ताडपत्री सारकी नसलेली, त्यांचे एक ऑफिसर येले, ताका आमी दाखयले तेन्ना तेंकां तापोवन काडटा. पूण फायदो कितें आसा. अशेंच जर हे चल्लेले रावले जाल्यार आमी जगपाचें कशें. आयज हाडिल्ले आमी म्हटल्यार ते धुल्ला खातीर आमी हाडिल्ले. तेंच्यांनी कितें सांगलेलें आमकां धुल्लो कंट्रोल करता म्हणून. धुल्लो मात्तूय तेंच्या कडेन कंट्रोल जावना, त्या खातीर आमी आतां सांजचे हाडिल्ले. म्हणजे तुमची मागणी कितें आसा? आमची मागणी आमकां बेनिफीट कितें कांयच ना हांगा गांवा खातीर, कसलेंच बेनिफीट ना. भुरग्यांक कामाक घेता सांगलेले, लेटरां घेतली तेंच्यांनी, आवाजूच ना काय. ओके, आनी आतां कितें जाल्लें हांगासर? हांगा कितें जाता रस्त्याचेर? आतां हो प्लांट चल्ला पळय भितूर, तो आमी सांगलो सकाळी आवाज बंद जाय म्हणून. कसलो आवाज घरा कडेन कानार येता, सोमती सेकंडाक वयता आनी जॅम्पिटा येता. रातची मशीन चालू आसता, रातची 10 बंद आनी सकाळची 6 ट्रक चालू. पायक्याचे आवाज केन्ना न्हिदपाचें केन्ना तुमी सांगा आतां. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. कोलवा फाटली 5 वर्सां सावन शेकांच्यो वस्तू सांठोवन दवरिल्ल्या एका वेअरहावजांत उजो लागलो. सारको रस्तो नाशिल्ल्यान उजो पालोवपी दळाक भितर सरपाक अपेस आयले. हाका लागून उजो हातान पालोवचो पडलो, पूण पुराय वेअरहावज काबार जाले. पळयात पुराय बातमी. कोलवा हांगा एकट्यान आपल्याले शेकाचें सामान जें आसा हें भितर घालून दवरलें आनी बिचार तेणें एक माटो बांदून तितूंत तें दस्तन करून दवरलें. आज अकस्मात उजो लागपाची जी घडणूक आसा ह्यो जायत आसात आनी हेजे खातीर खंय तरी तेगेले एका उजो लागलो आनी तेजें जें शेकाचें सामान आसा हें कंप्लीट जाडून खाक जालें. आनीक ह्या ओनराक कितलीशे लुकसाणी सोंसपा पडले कडेन आसा. हांगा फायर ब्रिगेडी ही खबर जेन्ना कळ्ळी, फायर ब्रिगेड गेली, पूण ह्या जाग्याचेर आमी सदां म्हणटात की उदक, लायट, रोड आनी घर हें उरपा जाय. आनी घर जर आसा जाल्यार ताका रस्तो जाय. आनी हांगा बिचार येवपाक रस्तो नासले कारणान मॅन मेड म्हणटा ते भशेन हातींनी मॅन्युअल उदक मारून पालोवपाक पडले फायर ब्रिगेडी ऑफिसरांक. आनी ह्या फायर ब्रिगेडी ऑफिसरान भरपूर त्रास घेतले हो उजो पालोवपाक. पूण हो उजो सगळे काबार जातरीक हो थांबलो, कित्याक थंय फायर ब्रिगेड हाडूंक मेळना. पेट्रोलान शेक घातालो, तेगे सामान ते सकयल शेक घातालो. म्हणजे 4-5 वर्सां जाले तो एक्सपायर्ड जालो. पार्टी एक्सपायर्ड जालें, मागीर तेगे बायल भायर गेली टँकिलांनी
ती सामान दोन्ही बंद 5 वर्सां सामान बंद आहे सगळें कांय यूज जायना आनी तो पात्रांव एक्सपायर्ड जालो पेपिलोन पिटर रॉड्रिगीस म्हणटा तो एक्सपायर्ड जालो तेजें सामान थंय नासलेलें जायते वर्सां बंद आहात आतां तो कोण नाय म्हण चोवपाचें मनीस नाय कोण बंद आसलो म्हळ्यार कितें जालें कांय खबर ना हे सगळे शेकाचे सामान शेकाचें सामान ओपन आहलें तें क्लोजींग कांय ना आहलें कोण सगळें सामान तेशें कोण आसलें नासलो आहलो तेशें सामान कसो लागलो तो कांय खबर ना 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 कांय कळना कितें म्हणून गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. A widespread unrest in Bangladesh after the death of a prominent student leader has plunged the country into turmoil. Violent protests have erupted in the capital and beyond, engulfing major institutions and leaving communities on edge. Bangladesh's capital, Dhaka, remains on edge following the death of Sharif Osman bin Hadi, a 32-year-old student leader and key figure in last year's student-led uprising. Hadi was shot last week while campaigning and later died in a hospital in Singapore. News of his passing triggered mass demonstrations late into Thursday night, with crowds taking to the streets demanding justice and accountability. In Dhaka's Karwan Bazar district, protesters stormed and vandalized the offices of two of Bangladesh's leading newspapers, Pratham Alo and the Daily Star. Fires broke out, trapping journalists and staff inside as smoke filled the buildings. Fire services and security forces later brought the blazes under control. The unrest has not been confined to media houses. Demonstrators also targeted political offices and symbolic sites, including an Awami League office and, according to local reports, the former residence of Bangladesh's founding leader in Dhaka and other regional centers. Signs of growing diplomatic strain have emerged. Protesters have gathered near Indian diplomatic missions, prompting heightened security and, in some cases, the temporary suspension of visa services. The interim government, led by Chief Advisor Muhammad Yunus, has declared a period of national mourning and pledged a transparent investigation into Hadi's death. Authorities have also deployed army units and additional security personnel in attempts to restore order. Meanwhile, in Mymensing's Bhaluka Upazila, police say a Hindu man identified as Dipu Chandra Das was beaten to death by a mob after being accused of derogatory remarks about the Prophet Muhammad. The attackers later tied his body to a tree and set it on fire, local police confirmed. Police brought the situation under control and recovered the body for autopsy. There has been no immediate case filed, and authorities say they are attempting to locate the victim's family before legal proceedings can begin. As Bangladesh grapples with these turbulent events, the situation remains fluid. Security forces are on heightened alert and political tensions are running high with a national election scheduled in the coming months. Lindsay Menezes and Aumkar Deshprabhu for Goa 365. बेळगावातल्या एका तरणाट्याक कळंगुटे बागा सरपळी चोरी केल्ल्याच्या आरोपाखाला अटक केल्या. एका जर्मन पर्यटकाच्या रुमांत घुसून 2.5 लाख रुपयांचे भांगराची सरपळीचेर हात साफ केल्ले खंय. पुलिसांनी बेळगावच्या 18 वर्सां पिरायेच्या नवीन मडीवालर हाका अटक केल्या आनी चोरिल्ली सरपळी बेळगावांतल्यान जप्त केली. कर्नाटकांतल्यान मोबायल चोरांक कळंगूट पुलिसांनी कर्नाटकांतल्यान शिवमोगा हांगच्यान दोगांक अटक केली. 24 वर्सां पिरायेचो बसवराज डीजी आनी 21 वर्सां पिरायेचो किरण हांकां कळंगूट दर्यादेगे लागसार अटक जाली. चोरिल्ली मालमत्ता पुलिसांनी जप्त केल्या. राज्यांत चोरयांनी दिसान दीस वाड जायत चल्ल्या. कायदो आनी सुवेवस्थेचेर साबार प्रस्न निर्माण जावपाक लागल्यात. रस्त्यार चलपी मनीसय सेफ उरलो ना आनी घरांत राती कडेन न्हिदिल्लो मनीसय सेफ उरूंक ना. गोंय पुलीस कांय जाणांक ताब्यान घेतात जाल्यार कांय जाण फरार जातात. ह्यो घडणुको अश्योच चालू उरतल्यो वय काय सरकार हाचेर खर पावलां उबारतलो? वेळच सांगतलो. गोवा 365 खातीर गौतमी गावकार आनी वैष्णवी साळगावकार. हडफड्या उजो प्रकरणांत म्हापसा JMFC न्यायालयान राजीव मोडक, प्रियांशू ठाकूर, राजवीर सिंघानिया, विवेक सिंग आनी भरत कोहली हांकां 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त दिल्या. म्हापसा JMFC न्यायालयान रोमियो लेनाचो सहमालक अजय गुप्ताक ताच्या वैजकी अहवालाच्या आदारान पुलीस बंदखणीन गादी वापरपाची परवानगी दिल्या. गोवा 365 खातीर गौतमी गावकार आनी मुजेफ शेख.
गोयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारीन बेरेस्तारा मतदार वळेरीच्या चालू आशिल्ल्या SIR खातीर डेली बुलेटिन जारी केले. तातूंत दावे आनी हरकतींचो काळ 16 डिसेंबर 2025 ते 15 जानेवारी 2026 मेरेन निश्चित केला. बुलेटिना प्रमाण 10,84,992 मतदार आशिल्ल्या मतदार यादीच्या मसुद्याविशीं राजकीय पक्षांच्या बूथ लेव्हल एजंटांनी वट्ट 2,787 दावे सादर केल्यात. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.